शेती तेंच्यांनी वर्सान वर्सां करची। मांद्रे पंचायत तेंच्या बरोबर आसा आणि केन्नाय तांकां गरज आसा शेतकऱ्यांक लागून तेन्ना मांद्रे पंचायत तेंचे बरोबर सदैव उबे आसतली। या वर्सा पडिल्ल्या हुंवाराच्या पावसान मांद्रे वाठारांतल्या सुमार 300 ते 350 शेतकारांचे मोठ्या प्रमाणात नुकसाण जाल्ले। आमचे जर अशेंच नुकसाण जाता जाल्यार आमी शेती आनी कित्याक करप अशें शेतकारांचे म्हणणे आशिल्ले। आमचे खूब नुकसाण जालां देखून आमकां सरकारान कितेंय मदत करची अशी मागणी तांणी केली। त्या प्रमाण सगळ्या नुकसाण जाल्ल्या शेतकारांची नोंद घेऊन मांद्रेचे सरपंच प्रशांत नाईक आणि पंचायती वतीन जशी जमता तशी भरपाई ह्या शेतकारांक दिल्या। चौथी पहिली ही मदत मिळवून दिल्ल्या कारणान सगळ्या शेतकारांनी सरपंचांचे उपकार मानल्यात। आयज आमी पंचायत मार्फत जे आमचे मांद्रे विलेजीत शेतकरी जे फाटल्या दिसांनी जे उदकान जे फ्लोडींग जावन लोकांची शेतां पिड्यार जाल्ली तेन्ना आमी एक एज अ सरपंच ह्या नात्यान हांवें तांकां एक एश्युरन्स दिल्लो की तुमची जे कोण मांद्राचे जितले कोण शेतकरी आहात तेंची शेतां जेंच्यांनी कोणाचे जे उदक भरून पिड्यार जाल्यात तेंच्यांनी आमी एक म्हयन्याचो तांकां एक टायम दिलो। त्या म्हयन्याभरा भितर तेंच्यांनी फॉर्मां आमच्या पंचायती कडेन दिवची आनी सगळी ती आमी एकी कडेन हाडून एका दिसा आमी तेंचे तांकां कितें एक पंचायत मार्फत म्हणजे पंचायत फंड हितून एज आमी 11 जण पंच मेळोन तांकां कितें मदत करपाक मेळटा त्या पद्दतीन आयज आमी आमच्या फार्मरांक आपयल्ले। आयज आमची फोर्टनायट मिटींग आसा, मिटींग जावन मागीर आमी तांकां फार्मरांक सगळ्यांक हांगा आपयल्ले आणि साधारण 350 फार्मर जे अफेक्टेड आसले मांद्रे विलेजीत आणि तांकां 350 जे फार्मरांक आयज आमी आमच्या पंचायत बॉडी थ्रू आमी तांकां एक जो कितें तांकां जो आर्थीक मदत आमी एक पयशांनी आमी तांकां कॅल्क्युलेट करूं शकना पण आमकां एक शेतकरी आयज एक तांकां मदत करपाचें कारण म्हणजे कशें की शेतकऱ्यांचे जे मनोबल आसा जे शेतकऱ्यांचे जे विचार आसा शेती बद्दल ते तांकां एक आमी पळयताले की मांद्रे विलेजीन जायत्या अशा जाग्यार जेन्ना उदक भरून पिड्यार जाताले शेतकरी अशे आपले दुखणें सांगताले की अशी शेती करून कितें फायदो आसा उदक भरता शेतांनी आणि जेन्ना असो शेतकऱ्यांचे विचार मनात जाता जी शेती करची न्हू म्हणून तेन्ना आमकां एक खंय तरी एक मनात लागले कारण शेती हे आमी शेती केल्ली आसा आमच्या बालपणांत पासून आमी जी शेती आमकां खबर आसा शेतकऱ्याक कोणो कितें कश्ट लागता सकाळी उठल्या बरोबर सांजचो तो घरांत पावता इतले कश्ट करचे पडटात आणि हे शेतीक प्राधान्य दिवपाक लागून आयज मांद्रे पंचायतीन एक ल्हानसो उपक्रम तांकां एक ल्हानसो एक आमकां एक भेट कशी की जेणे करून तेंच्यांनी शेती जी जमनी आसा ते टिकोवन दवरपाची गरज आसा आणि त्यांनी शेती करची। सो आयज साधारण 350-400 हांगासर फार्मर येयल्ले तांकां एक मांद्रे पंचायती मार्फत तांकां एक कितें तरी आमच्या कडल्यान एक ल्हानशी तांकां एक भेट कशी एक मदत कशी जेणे करून तेंच्यांनी शेती सोडची न्हू आणि शेती तेंच्यांनी वर्सान वर्सां करची। मांद्रे पंचायत तेंच्या बरोबर आसा आणि केन्नाय तांकां गरज आसा शेतकऱ्यांक लागून तेन्ना मांद्रे पंचायत तेंचे बरोबर सदैव उबे आसतली। धन्यवाद। थँक्यू बाळा। आमी बाळा म्हणना तेका बाला म्हणटा आमचो सरपंच मांद्राचो तेणी आमकां इतली हेल्प केल्या की म्हणजे कित्याकय काम आसो कितें आसो आतां आमची शेतां पिड्यार जाली तेन्ना तेणी आमकां हेल्प केली म्हणजे पंचायतीक लागून पंचायतीच्या सगळ्या मेंबरांक घेवन आमकां तेणी सरपंच ह्या नात्यान हेल्प केलेली आहा तेका बाळाक हांव थँक्यू म्हणटा। अशीच लोकांची फुडें कामां करपाची आनी तेणी बरें करपाचें गांवाचें देवान तेका अशीच बुद्धी दिवपाची आनी सगळें बरें करपाचें। मांद्रे गांव मांद्रे पंचायत हेंच्यांनी सगळ्या मेंबरांनी एकठांय जावन 11 इफेक्टेड कडेन आसत तेतूंतसून 300 सुमार सगळे फार्मरांक हे पंचायतीन सगळ्यांनी एकठांय जावन जे पयशे लोकांक आर्थीक मदत केल्ली आहा शेतां लोकांची अशी वर्साक पिड्यार जातात पावस खूब येता आनी पिड्यार जाता अशी 4-5 वर्सां इफेक्टेड अशी शेतां आसत थंयसर पाणी भरान उरता ती सगळीच वयताली। हे फावटी हेंच्यांनी जे एकठांय करून जे लोकांक कितें तरी आर्थीक मदत केल्या तेतून खरेंच बरें दिसलें आनी मांद्रे गांवचे सरपंच हे पयलेच दिसता म्हाका दिसता आमच्या मांद्र्यानच अशी ही वेवस्था तेणी केल्ली आहा आनी तेचे खरेंच लोकांक खूब आर्थीक मदत तेणी केली तेचे बद्दल तांकां धन्यवाद म्हणटा आनी अशेंच तेंची कामगिर्दीत अशीच वाडोवची अशी मागता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपता।